Fishermen in Satawadabaga, Kalangut have raised concern over illegal sewage discharge from 15 food stalls with unauthorized sewage tanks. The overflow has led to unsanitary conditions near the river, affecting the fishing community's health. The Kalangut Panchayat and FDA have previously taken action against similar violation, shutting down unhygienic food outlets and disposing of contaminated food. आपण सोडना तू सोडना म्हणटा ते कितें आपण रात जाली की ना कोण पोंग आसता ते काडटानी भितर सोडटा व्हडल्या बाकेंनी दोत्ता ते आनी रातचे काडटानी मागीर ते हितून वतयता शीत भात काडून ते सगळे हितून वयता ते सगळे अबे ह्यो मागीर ते खंय वयता मातशें दाखय अबे हे पायपा न्हू हे पायपा हे पायपा सारकी कुठला असतले ते एक मोप मारल्यान तुका दाखयला न्हू मॅडम ते रातचे मागीर मोप मारता बे आख्खे हांगा पत्यान पावले शीत आनी सगळें ते अबे अबे सारकें ओके मागीर हे उदक सगळें खंय येता अबे अबे हे पळय हांगा यो सर हांगा यो पळय हे पळय हेतून पळय सोसूंक जायना पळय पळय बुडबुडे अजूनय भायर सरता पळय तुम पळय तुमच्या फुडल्यान हा ही टाकी पळय ही टाकी ही पळय ही पळय ही टाकी पळय पळय ही टाकी आनी हे पळय आनी हे इकडे यो पळय हे पळय हितून पळय जुवारे बारे आहा हितून हांव म्हणटा हितून एक्शन घेवचें कोणान प्लीज म्हणटा हे आतां म्हयनो जावन गेलो हय म्हयनो जालो आनी रातचे सुबेज कोत्ता काम हांवें गेल्या वर्सा सावन हा तें पूण गेल्या वर्सा इतलें जायनासलें हांव चड जालां आनी ह्यो आमच्यो बोटी सर हे पळय हांगा नुस्त्याच्यो बोटी आनी हांगा कचरो बाचरो पळय हांवें साफ केला हो सगळें भायर उडयतात हय भायर उडयता सगळीं कोपां जावं ते प्लास्टीक तांकां डस्टबिनां बीन दिवंक ना तर कोण जाणा आतां कोणाक म्हणून सांग आनी सावन तांकां सावन थोकलो इधर मड डालो म्हण हाडून हांगा उडयता रातीक कोण आसता सर हा म्हणजे फाटल्यान आतां ते गाडी आहात पळय ते मागीर शॉप म्हणजे शॉपा फाटल्यान सगळें कचरो उडोवप वयता कचरो दोत्ता हाडून उडयता कित्याक तांकां फुगट न्हू ते हाडून हांगा उडयता ते नाल्यार तांकां पे करचें पडटा न्हू ते हाडून हांगा हो पळय कचरो पळय हो कचरो पळय हांवें एकठांय केला हांगा हाडलो सगल्याक हांगा हाडलो माड आनी एका सगल्याक हाडलो हांवें साफ केला हांवें बोटी दोत्ता म्हणून हांगा ती खबर ना म्हाका केन्ना रातया भितर तेंच्यांनी कितें केलां कळना पूण ही आतांची ती हितून म्हाका ती कितल्या रे ह्या 3-4 म्हयन्याच्या भितर कित्याक हांगा मॅडम ही बोट हाडली ही मॅडम ही बोट हाडली हांगा बोट नासतना व्हणो मारूंकूच जायना कित्याक ती टांकी मारूंक जाय जाल्यार हो येद दोडलो मारचो पडटा आनी ती बोट हाडली थिंगा बोट काडल्या तेन्ना तेंच्यांनी रातया भितर हें केल्या ती 3-4 म्हयने जातले पण ही जी आता टाकी मारल्या पळय ही कोणाच्या नकळत मारल्या कोणाक खबरूच ना आनी हे आतां फाटीं ते इल्ले येताले हे तुमचे ते बोरोंक नासले आसतले ते इल्ले येताले ते आतां हांव येयलो एकदां आनी पळोवंक गेलो पळोवंक जाल्यार आख्खे सगळे हे तरी कांय न्हू हे येताले ओके बोरोन सारके आनी सगळें शीत जेवणाचें हें सगळें भायर येताले म्हणण्या प्रमाणे हांगासर नकळत इल्लिगली टाकी मारली हय इल्लिगलूच जाली कशी न्हू ती तुम्ही कोणाकूच हय म्हाजी बोट हाडली थिंगा मॅडम बोट पळय सायडीक काडल्या ते कचरो पळय हांवें साफ केला तुका दिसतलो तेन्ना ती बोट काडली ही बोट हय हाडली हांगा हय हाडली ती बोट पळय काडून सायडीक हें केल्या तेन्ना कचरो बाजार तेन्ना टाकी मारल्या ती तेच्या पयलीं नासली ती त्याक आमी पळयलां न्हू की आमी म्हाका दिसता 2007 बोट गेल्ले आमी त्या परत आमी हांगाच दोत्ताले तेन्ना ती टांकी नासली कांय नासलें फूड कोर्टूय नासलो तेका आमी जाणा कित्याक वास चड मारता हांगा वास सोसूंक जायना पळय आतां पळय आनीक येता पळय हेचेर नदर मार पळय हे पळय दाखय आं हे पळय हितून सोसूंक जाता कोण येवचो आनी पळयचो हेचेर सराक रिक्वेस्ट करता हांव प्लीज हय 3-4 म्हयने जातले म्हणजे ती बोरोंक नासली न्हू ती भरली म्हणटा आतां आमकां 3-4 म्हयने येयला आमकां कळलें आमकां ती हे सगळे उदीक दर्याक हय दर्यान वयतले हय न्हू भरल्या म्हणटच आनी पावसान जाल्यार तूं आनीक हें करीत नाका हांगा सगळे दर्याक आनी ते सगळे ते गटराचे ते सगळे फिशरमॅनाक मागीर आमकां त्रास हे म्हणजे आतां फूड कोर्ट आहा पळय तांकां जे डस्टबिनां दिले तेचो वापर जायना न्हू वापर जायना म्हणून हांगा हाडून उडयता न्हू सर वापर जालो जाल्यार हांगा उडोवपाचें नासलें न्हू ते आपणाचें कितें जो गार्बेजीचो तितून घेता तांकां पयशे दिवंक पडटा म्हणून ते हांगा हाडून उडयता कितले फाटी सांगले हांवें कितले फाटी हांव खूद येवन तांकां सांगून गेलां
उडयना आमी उडयना म्हणटा उडयना जाल्यार कोण उडयता हितून पॉप अबे सगळी सेप्टिकाची पायप ही पळय सगळे धुता बातांनी सगळे पायपांतल्यान तिकडे सगळे म्हाजे बोटी दोत्ता पळय थिंगा सगळे हे आता तुका दाखयता फुडें कितें जालां पळय ते यो फुडें दाखयता यो म्हणजे केन्नाच्यान कसलें उदक येता हे? पयलीं हे हांगा सगळे हेचे धुता बाता सगळे ते हेचे आनी टाकी तिकडे मारल्या सगळे भितर सगळे हे काडटा आनी इकडे सोडटा सगळे कसलें उदक आता कोणाचें हे आता ते फूड कोर्ट हा न्हू ते सगळे ते फूड कोर्ट हा ते फूड कोर्टातले सगळे हितून भितर सोडटा रातचे जाले न्हू टायम सगळे सोडटा आनी ते सगळे व्हांवन आमच्या बोटीनी वयता बोटी दोत्ता पळय थिंगा आमकां त्रास जाता न्हू सगळे फिशरमॅनांक त्रास जाता केन्नाच्यान हे उदक येता हे हांगा? जाले आता म्हयनो भर तरी जातलो हे आता हांव येयला तेन्ना म्हाका कळला हे म्हयनोभर हय उदक अशें भायर येता वय वय आनी रातचें तुका दाखयता फुडें सर सगळें उचोन आख्खें वचोन आनी तितून वास मारता सगलो वास मारता रावंक जायना थिंगा सोसूंक आनी हे ट्युरिजम म्हणटा हा हे ट्युरिजम म्हणटा हितून ट्युरिजम जातलें दाखयता तुमकां फुडें थंय यो फुडें यो या. म्हणजे आतां म्हाका सांगा हे उदक डेली तशें भायर येता डेली आता फुडें तुका कळतलें सर कितें जालां पळय तें आता हे फुडें पावट मार ही मार दाखयता म्हणजे हे खंयचे बागान फुटकाट आहा पळय बागान फुटकट हा पळय तो कोणूच हें करना आता फुडें ह्यो व्हिडिओ तरी कोण तरी येवन हें करूं न्ही